Welcome back to Ingwa News. Carlos Ferreira, along with National Panchayat members and villagers, inspected an illegal garbage dumping site near the Gawar power substation on Saturday after a huge quantity of waste was dumped by unknown person. Residents raised concern over the foul smell and unhygienic conditions ahead of monsoons and demanded a strict action against those responsible. ही गार्बेज पयल्या सगळी वेट गार्बेज ही आमच्यान डिकम्पोज करून येताली पूण ही वेट गार्बेज हाडून हिंगा उडयल्या तातूंत किडे आहात सगळे वर्म्स आहात आनी हे हेल्थाक पर्यंत बरें मारेकार सो मागता सगळ्यांशीन हे हिंगा कोचचें न्हू उपकार करून हिंगा हे उडोवचें न्हू. नमस्कार. आता हो आसा नॅशनल रोड जो रस्तो आल्डोना PSC हेल्थ सेंटरा कडेन वयता त्या रस्त्याचेर सद्याक आमी पावल्या. आता हांगासर कित्याक येवपाचें कारण आहा पळय हे सांगपाची गरज ना अशें खंय ना खंय दिसता. कित्याक फुडल्यान तुमकां ही आतां गार्बेज दिसतात आसतली. सो आमी येयल्या ह्या गार्बेजी खातीर. आता ह्या रस्त्याचेर गार्बेज आसा ही लोकांनी जास्त प्रमाणात डंप केल्या. सगळो रस्तो भर लेफ्ट सायडीक आनी रायट सायडीक गार्बेज उडयल्या आनी सगळ्या तरेची गार्बेज हितून आसा. हॉटेलाचे आसा वेस्ट, इलेक्ट्रॉनीक आयटम्स आसा वेस्ट, जेवण सगळें, सोऱ्याच्यो बाटल्यो, म्हणजे कितें गार्बेज ना अशी ना. आता ही गार्बेज इतली डंप जाल्या हांगासर हेचें कलेक्शन जावंक जाय पळय तें जावंक ना हांगासर. आता कित्याक हेचें कलेक्शन जायना वा जावंक ना हेंच आमकां खबर ना. आता हो जो स्लोप तुमकां दिसता हेच्या फुडें सुद्दां सगळी कडेन गार्बेज उडयलेली आसा आनी थंयसर एक कनेक्टेड व्हाळ आसा. ते दोंगरावयलें उदक जें आसा हें सगळें त्या व्हाळान येता आनी त्या व्हाळान सुद्दां जर तुमी पळयत जाल्यार कमीत कमी 150-200 पोटल्यो आसात पळय त्या गार्बेजीच्यो उडयलेल्यो आसा. आनी जास्त प्रमाणात आमकां दिसता ते चिकन वेस्ट आनी इतल्यो घाणी पडल्या, किडे पडल्या अक्षरशः. सो मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा हांगासरले आमदार कार्लोस फरेरा हेंच्या कडेन व पंचायती कडेन जाता तितल्या बेगीन दखल घेवची, एक्शन घेवची आनी ही जी गार्बेज सगळी डंप केल्या रोड सायड ती जाता तितल्या बेगीन हेचें कलेक्शन करचें. पावसा पयलीं कलेक्शन करचें कित्याक पावस सारकोच लागीं पावला आनी पावसान जर सगळो गार्बेज ही वेट जाली, ओली जाली जाल्यार काडपाक खूब त्रास जातलो. सो पावस पडच्या पयलीं ही गार्बेज आसा पळय ती सगळी कलेक्ट करची अशी आमची रिक्वेस्ट आसा. आनी लोकां कडेन एक रिक्वेस्ट आसा, प्लीज तुमी गार्बेज तुमची अशी रोड सायड उडयनाकात, घाण करनाकात, बुरशेपणां करनाकात. खंय ना खंय आमची गोंयची इमेज आसा ती पिड्यार जाता. ही गार्बेज पयल्या सगळी वेट गार्बेज ही आमच्यान डिकम्पोज करून येताली पूण ही वेट गार्बेज हाडून हिंगा उडयल्या तातूंत किडे आहात सगळे वर्म्स आहात आनी हे हेल्थाक पर्यंत बरें मारेकार. सो मागता सगळ्यांशीन हे हिंगा कोचचें न्हू उपकार करून हिंगा हे उडोवचें न्हू. सांगचें म्हणल्यार न्हू हिंगा न्हू सारकें तुका ह्या रस्त्यांतल्यान वचपाकू आनी येवपाकू वीट दिसता. कित्याक हें पळय जोजो हिंगा इतले पडलेले आहा आनी हे लोकांक समजता जाल्यार हांव नको हे गार्बेज म्हणटा कितें पळय तें ओके. आनी लोकांक सिवीक सेन्स आहा जालें न्हू सुपरे दिसता हे काम करतल्यांचे ओके. ते न्हू बाबडे विटयताय ओके. आनी न्हू म्हणटा सर म्हणटा हें हिंगा हें सगळें प्रदूशण म्हणटा पळोवंक जायना आमच्यान ओके. आनी आमची ही आतां हो कितें लिंक रोड म्हणल्यार
बिचोलींतल्यान येणे लोक येता आमी कितें म्हणून लोकांक दाखयता हें आमगेली स्वत आमी साफ दवरपाक नको आनी म्हणटा आमी भायले येवन उडयता म्हाका दिसना हो भायलो लोक येवन उडयता हिंगा कित्याक आमी एक पोटली चॅक केल्यार आमकां न्हू हिंगसरल्या लोकांचें हें मेळटलें आनी जेन्ना हें आल्दोनचे बॉर्डरीचेर हा नॅशनलांतल्यान सुरू जाता आय थिंक इट इज कितें म्हणटा सांगचें म्हणल्यार दोनी जाग्यांचे दोनी पंचायतीची जबाबदारी घालपाक लोकांच्या मनान आनी क्रिएट करपाक अवेरनेस की हिंगा बाबा इतल्या हाचेर वो उडोवचें न्हू म्हण कित्याक वो आख्खो फूल स्ट्रेच पळोवचें जाल्यार 1 किलोमिटर हो जाता तो ओके सो वयर पावर स्टेशनार चिंतान हिंगा पर्यंत न्हू की हांव मागता लोकांशी न्हू बाबा रे बाय गो हिंगा न्हू कचरो उडय नाका तूं कित्याक हें प्रदूशण आनी प्लास्टीक म्हणल्यार जावन आसा कॅन्सरियस ओके आनी वन ऑफ द कॅन्सराचें हें प्रोड्यूस करपाचें कितें म्हणटा तें प्लास्टिका वरवीं कॅन्सर जाताय And so much of this that is organic waste that if it was just segregated and submitted to the garbage collector separately, it would have not ranked up here. And this is blocking an entire range where once the rain starts, all the water is flowing. And this garbage is going to just go into somebody else's house, and that is how our water is getting contaminated. Our water systems are contaminated. It's a complete mess. So it's really heartbreaking, and we need people to know that you cannot just stop and dump your stuff. Please take responsibility for your garbage. Consume what you want, but then ask your garbage collector, how do I dispose this? There needs to be some civic responsibility here, and if you don't know, ask. Please ask, and we can help you to sort out your waste, because this is making the environment unhealthy, unhygienic, and unsafe for all of us and your children. Madam, what do you think? Why it's happening like this? I mean, there are plenty of reasons why it's happening. Firstly, there isn't regular systematic garbage collection which is happening all across Goa. The panchayats all collect differently. Sometimes it's once a week, sometimes it's daily, sometimes there's no wet waste responsibility. In addition to that, when the garbage collector comes home, sometimes people are not there. So they just think that it's easier, maybe at 11 p.m. I'm just going to go and throw it, because there are also no dustbins around. But the issue with dustbins is that people also misuse them. Many panchayats have tried to put big dustbins in different places, but people just pass by, udao the garbage and think that it's a black spot. And mainly the civic sense is, it's not my responsibility, somebody else is going to come and clear it. I'll keep my house clean, but I will mess up outside. So how the system has to be changed and the mentality of the people? Like, I mean, there's several different ways. 3 things which immediately come to mind is, one, people need to take real responsibility for their garbage. Ask questions. No one's even thinking about garbage as an issue at the moment. I mean, I understand for people who are daily wage workers, parents who are really busy and don't have time to think about this. But the thing is, they need to be encouraged and incentivized in some way. This is the problem which happens. Separate your waste. Give your dry garbage, give your wet garbage. And if you have a garden, throw your wet garbage into the garden and it will naturally decompose. So immediately the smell which we get goes away, because dry garbage does not have smell. The second thing is, when you have bottles, take away food from outside, you need to rinse those packets and then you give it to your garbage collector, because the situation and the plight of the waste workers is also very scary. If you go to any waste treatment plant, you go to Kunchalim, it's very difficult for them to also segregate their waste and actually recycle it. So one is, segregate your waste. Be responsible about where you throw it. Do not litter, because you're keeping your house clean, but look at this environment. It's unsafe for people. And the third thing is, if you don't know the answer, please ask your panchayat. And finally, you have to pay the garbage tax. So garbage tax is really important, because it allows the panchayat to actually do their job and clear the waste. If they do, waste costs, and also actually if you take glass bottles, plastic bottles, you give it to a kabadi wala, you can also get money from it. So understand that I can see so many bottles here. so this But is if the person took the bottle and went to a kabadi wala or went to a facility in Mapsa, in Kunchali, they could also get money if they actually return it. And lastly, Goa is launching the deposit refund scheme also for bottles. Hopefully that helps and makes a difference. मिक्स गार्बेज, वेट गार्बेज, प्लास्टीक, इलेक्ट्रॉनिक आयटम्स आणि जायते हॉटेलांनी हाडून कप्स, बॉटल्स, बियर बॉटल, लिकर बॉटल्स आणि पॅम्पर्स बी सगळे उडयल्ले आसा.
आतां इतलें जाल्लें आसा हें फर्स्ट टायम पळयता आमी हो म्हाका दिसता गोंयचो एनादर सोंसडो जाल्ल्या भाशेन दिसता. सो हांवें कितें केलें पंचायतीन गेलो आनी पंचायतीक सांगलें की आमी एक हायलायट करूंक जाय हो इश्यू. सो काल आमी थरयलें की आयज आमी 10:30 हांगा मेवतले आनी आमी सगळे जाण आपयल्ले. पूण सांगपाचें म्हणल्यार लोक कोणूच येवंक ना हांगासर हे हायलायट करपाक गांवचे लोक. पूण दुसरे लोक आयले हांगासर. MLA आयलो, MLAक सांगलें काल MLA आयलो हांगासर. मागीर एक्स सरपंच फ्रेडी आयलो, आतांचो सरपंच येयलो, केरकर येयलो आनी दुसरे गांवचे थोडे जाण येयले हांगासर. पूण हांगा येयले तेन्ना सरप्रायज जालें की इतली गार्बेज आसा पळय ती की चड गार्बेज आसा. आनी हांवें एकूच सांगलां की एक पावस पडलो जाल्यार हो गार्बेज आहा पळय ती सगळी रस्त्यार येतली. आनी रस्त्यार येयली म्हणटा सगळी ओली जातली आनी कोणाकूच एज अ ह्युमन बिंग मनशा पळयतून कोणाकूच हे गार्बेज साफ करूंक जावची ना. सो हांवें MLAक रिक्वेस्ट केलो की बेगीचे बेगीन ऑन युअर ग्रावंड तुजे लागीं कितें जाता ते भाशेन हे जाता तितले बेगीन पयलो पावस पडचे आदी गार्बेज क्लियर कर. सो ह्या रोडाक कितें आसा फाटले फावटी आमी गार्बेज हांगर जाल्ली ती सुद्दां काडलेली JCB हाडून काडलेली. आमी लोकांक रिक्वेस्ट केले, अपील केले, बाबा प्लीज ओपन एरिया आसा थंय गार्बेज उडोव नाका. तुम्ही सगळे कोण कोण आपल्या आपल्या रेजिडेन्सान रावतात, कोण विलाजान रावतात, कोण फ्लॅटांनी रावतात, कोण भाड्याक रावतात, तुम्ही सगळे हाडून गार्बेज पळय ही गांव हो आमचो गांव आमकां क्लीन करपाक जाय. तुम्ही अशें नॉनसेन्स हांगा क्रिएट करूं नाका. तितून लोकांक हांगा दुयेंस जावपाची, फाल्यां दुयेंस जातले, फाल्यां पावस पडला हे सगळे स्टिंग जातले आनी लोकांनी ते उदकान सगळे पावतले आनी लोकांक डॅमेज जाले, लोक सीक पडटले. प्लीज तुमकां सगळ्या गांवांतल्या लोकांक रिक्वेस्ट करता जे कोण हांगा गार्बेज डंप करता तांकां आनी स्पेशली हांव अपील करता आनी म्हाजे कडसून अपील करता लोकांक कितें हांगा उडोवपाची न्हू. प्लीज रिक्वेस्ट तुमकां करता कित्याक आमी परत परत गार्बेज काडून काडून हांगा थकल्या. मातशी तुमकां रिक्वेस्ट करता आमकां कॉपरेट करा. कितें डिफिकल्टीज आहा तुमकां आमची गाडी येता नासनोची एवरी संडे आमी येता, आमची गाडी तुमची घरा कडेन दवरा गार्बेज आमी व्हरता तुमची. घरान असल्या कारणान हो जागो एक एम्प्टी वेकंट जालो आसा आनी लोक येवन हांगासर कचरो उडयता एवरी टायम. लास्ट टायम आमी JCB घालून सगळें क्लीन केलें, आमी लोकांक अवेरनस केले, ग्राम सभेक आमी इंटिमेट केले, तरी लोक आमचे गांवचे लोक सुदारना. हांव भायल्या लोकांक हे करिना, ब्लेम करिना. स्पेशली जर आमचे गांवचे लोक आमी आतां सुद्दां हांगासर आमी पळयले कांयशे आमकां डॉक्युमेंट्स मेळ्ळे हितून गार्बेजीन भितर, एड्रेस मेळ्ळी, थोडेशे शॉपिंग एड्रेस मेळ्ळे, थोडेशे आमकां फ्लायट तिकेटीचे एड्रेसच मेळ्ळी. पूण ही जी आसा ही थोडीशी आमच्या गांवांतलीच आसा, गोंयकारांचीच आसा. तर हांव लोकां कडेन मागता की हो कचरो जो आसा प्रत्येक गांवांत गार्बेज व्हेहिकल आसा, नाशनल आसा, आल्दोना आसा, मोयडा उस्के सगळ्याक आसा. तुमी कचरो जो आसा तो तुमी गार्बेजीक कित्याक दिना? रस्त्यार हाडून उडोवपाक तुमकां कितें फायदो आहा भितर? त्या गांवांत जे कितें मेळ जाता, कचरो जाता, तितून तुमकां कितें दिवपाचें आहा, कोण तुमकां कितें हाडून दिवपाचो आसा जावं कितें मेळपाचें? ही लज तुमकां, ही लज आमकां, जे गांवांत हे कितें जे वायट घडटा पळय न्हू, हे लज आमी काडटा. तुमचो कचरो आमी काडटा. आयज आमचो MLA रस्त्यार येयला, कित्याक येयला? कारण हे तुमच्या खातीर, आमच्या खातीर. आमच्या गांवचो लोक आयज सुदरना. आमी हांगासर इलिटरेट ना. गोवा इज अ वेल लिटरेट स्टेट, बट इवन दो वी आर डुईंग द सेम थिंग. आमी जे भायलो लोक करता पळय तेच आमी गांवांत करता. आज MLAक आमच्या रस्त्यार वचो पडटा हो कचरो काडपाक. MLA स्वता आयज हांगासर एमेजॉन गार्बेज बॅगान हात घालून लोकांची एड्रेसां फायंड केली. हे काम आमचें न्ही. हांव रिक्वेस्ट करता गांवच्या लोकां कडेन की प्लीज गार्बेजीन प्रत्येक पंचायतीक व्हॅनी आसा गार्बेज कलेक्शनाच्यो. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी तो गार्बेज जो आसा तो प्रत्येक व्हॅनीक दिवचो. डेली आमी वयतात तेन्ना ह्या सायडीन कितली घाण मारता, AC गाडयेन पासून घाण मारता. तुका पडटलें कसलें तें लोकांक घाण येता ती कसलें आहा तें. पूण हांव रिपिटेडली व्हिडिओ काडटा, मेसेज धाडटा लोकांक की मातशें तुमी वेस्ट कलेक्ट करात. पंचायत येता कलेक्शन करपाक आनी तुमी दवरात की पंचायत वतले आनी पंचायताचे रिस्पॉन्सिबिलिटी गार्बेज डिस्पोजल करपाक. हांव नेणा लोक कित्याक तेंगे पोतयेन हाडटात आनी उडयतात. हांव जाणा की आमचे हे ट्रान्झीट विलेजीस, ट्रान्झीट म्हणलेले लोक कालवी हिंगा मायेसून, बिचोलीसून, साकळेसून पासून हे सायडीन येतात. आनी हांवें पळयलां की नंबर प्लेटा प्रमाणे आमकां दिसता खंयचे लोक येतात त्या सायडीन उडयतात. ते फकत पास जायनात, उडयतात तेन्ना आमी चोयतात गाडयेनसून आनी ते फास्ट वयता. मागीर धरूंक मेळना आमकां. म्हाका चान्स आलो जाल्यार हांव धरपाचो तेंकां आनी तेंकां लॉजेन घालपाचो. पूण फकत हे न्ही, आतां हे आमी गार्बेज हिंगा थिंगा उडयले जाल्यार लोकांक दुयेंस जाता. उगडास दवर हांव कितें म्हणटा, दुयेंस तुका म्हाका न्ही, कित्याक सिकनस स्प्रेड्स इन किलोमिटर्स. हिंगा फकत लागीं हिंगा आनी हे घरा लागीं ना, ते आमगे गांवां पावतले आनी गांव मागीर एपिडेमीक जातले. ते पेंडेमीक म्हणटा तशें एपिडेमीक पोस्ट जाता, मागीर पेंडेमीक जाता.
लोकांक सगळे दुयेंस जायन आमकां अफेक्ट जातले आमचे बांय पासून आतां हे पावस येयलो जाल्यार हे न्हंय वयतले सगळे अंड कालवटां वयतले आनी आमचे वॉटर बॉडीजां वयतले आनी ते थिंगाय घाण जातले आमचे लोकांक मातशे एक चिंतले जाल्यार आनी तेंगे गार साफ दवरतात तेश कोन्न एक डस्टबीन भायर दवरलें जाल्यार आनी थिंगा सगळे उडयले जाल्यार कांय जायना 2 डस्टबीन करूंक जाय एक फॉर वेट वेस्ट आनी एक फॉर ड्राय वेस्ट आतां वेट वेस्ट आमी कितें करतात सद्या आल्दोना पंचायतीन ते आतां वेट वेस्ट आहा ते जमनीन हें करतात कंपोस्टींग करतात लोकांक आमी पासून हांव पंचायत नॅशनल पंचायतीक एक स्पेशल हें आहा आमचे नावेलीचे साश्टीचे नावेली ते आयले आमकां वेट वेस्टींग कंपोस्टींग कितको करपाक हांव तांकां आपयतलो हिंगा एक हें दिवपाक तुमकां एक टॉक दिवपाक सिस्टम कितको आहा कितको करपाक सगळे आनी मागीर ते ग्रूप करतात ते ग्रुपाक ते फॉलो अप करतात कितें जाला प्रॉब्लम्स कितें जाता आनी सगळे आतां आमचे हल्दोनचे नॉर्मली खूश आसात पूण आमच्यान म्हणून जायना 100% हल्दोनकार सगळे कंपोस्टींग करतात कित्याक भायले टेनंट आसात थिंगा टेनंट भाड्यान रावतात ते कांय टॅक्स कांय फारीक करना ते चिंतात तांकां गार्बेजाची कांय न्ही गार्बेज पोतीन घालून उडोवपा जाय खंय कामां वयता तेन्ना वाटेर वयता आसतना देखून ते प्रॉब्लेम जाता लोकांक सो म्हजें मागणें सगळे लोकांक ते गार्बेज कलेक्शन करून दवरपाचें पंचायतीन कलेक्शन करपाक सेकंड हें क्लियरन्स करपाक पंचायतीन केल्लें एक फाटी पंचायतीन व्हडलो ड्रायव केल्लो ट्रक हाडले JCB हाडले आनी क्लियर केल्ले पूण परत येवपा लागले हांवें पंचायतीन CCTV पासून बसयलो तो CCTV आशिल्लो तेन्ना हिंगा कांय डंपींग जायनासलें सकाळां गेले डंपींग करपाक आतां कोण CCTV मोडलो म्हणून आयकलां दिसना आतां CCTV देखून परत हिंगा आयले सो आतां लोकांगे मनान कितें आहा तें आमच्यान एक्सप्लेन करूंक जायना म्हूण लोकांक आमी आतां एक थारायला नेम एंड शेम आनी आय एम इन फेवर ऑफ इट कोणा दवरलो तेगे फोटो घालपाचो आनी दाखोवपाचो हो घाण करता आमच्या गांवाचो कोणू जायत आमचो गांवकार जायत हो कोण बायलो जायत म्हूण आमी नेम एंड शेम स्टार्ट करतले कित्याक हें करनात जाल्यार आनी एनकरेजमेंट मेळटलें आनी फुडें करपाक 5,000 रुपया फायन भरले म्हूण हिशोब सोदता तो आनी हिंगसून आयज हिंग उडयचना तो फाल्यां दुसऱ्या जाग्यार उडयतलो सो हें सदां लोकांक वॉर्निंग दिवपाक तेगे तोंड पडयलें तेका चोय म्हूण असले लोक आहात ते आमचे घाण केले ते तुमगे गांवांत पासून तुमगे रस्त्या त्या सायडीन येतले घाण करता जाल्यार तुमी मातशें नदर दवरात म्हूण अशें करून आमी वॉर्निंग दितले लोकांक आतां हांवें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन काल हांव म्हणटले पासून कीड पासून दिसता थिंगा कीड देखून हांवें सांगलां की तांकां ईमेल धाडला आनी म्हाका कॉन्टेक्ट केल्या की आतां रोखडे हे सगळे क्लियर करून ते साफ करतले म्हणून ट्रक आनी सगळे हाडून लेबरर पासून हाडून सो हांव पंचायतीन कोऑर्डिनेट करतलो कित्याक फकत हो रस्तो न्ही ते सायडीन भितर वयता आसतना थिंगा कॅमेरा ना थिंगाय उडयतात पोंबुरपा वयता आसतना थिंगाय उडयतात सो सगळे ते साफ करून आमी घेतले म्हूण फर्दर प्लॅन्स कितको करपाक आमी ग्रूप करूं येतात आतां आनी त्या ग्रुपान आमी मागीर मिटींग घेवन वे फॉरवर्ड कितें आहा तें आमी डिस्कस करून प्लॅन इन एक्शन रोखडें घातले आमी बिफोर इवन मॉन्सून आय होप दॅट वी कॅन कमेन्स दीस नमस्कार हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावल्या आनी आतां आमी पावल्या नाशनोला ह्या गांवांत हांगासर म्हणटा गांवार म्हणून जो रस्तो आल्दोना PSC हेल्थ सेंटरा कडेन वयता त्या रस्त्याचेर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा आतां हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार फाटल्या वर्सा म्हटल्यार एक देड वरास जाले आमी ह्याच रस्त्याचेर पावलेले आनी टॉपीक घेतलो तो गार्बेजीचो आतां परत आमी तोच टॉपीक घेवन हांगासर येयलेले आसा हांगासर जेन्ना आमी पावले तेन्ना आमी पळयलें की रोड्स दोनूय सायडीक जास्त प्रमाणात लोकांनी गार्बेज आसा पळय ती हाडून हांगासर डंप करून दवरलेली आसा आनी इतल्यो हांगासर घाणी पडल्या आतां ज्या जाग्याचेर हांव उबो रावला हांगासर एक्चुअली रावपाची परिस्थिती ना इतल्यो हांगासर घाणी पडलेल्यो आसा सगळे गार्बेज आसा पळय ती इतली डंप जाल्या किडे पडलेले आसा अक्षरशः तुमी म्हणीत जाल्यार किडे पडलेले आसा आमी सद्याक पळयलेले आसा कित्याक लोक हाडून हांगासर कचरो उडयता हो लोक खंयचो कचरो उडयता हेच आमकां कळना कित्याक आमी आतां लोकां कडल्यान जाणून घेता त्या लोकांनी आमकां सांगलें सगळ्या परिसराचो जो लोक आसा सरावंडींग जो लोक आसा पळय गांवचो ते हाडून हांगासर कचरो उडयता जे आवटसायडर आसा ते सुद्दां नियरबाय जी गांव आसा पळय ते सुद्दां हाडून हांगासर कचरो उडयता अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेळटा
आता हांगसर ऍक्च्युली गार्बेज उडोवपाचें कारण कित्याक हो जो रस्तो आसा पळय हो लोनली रस्तो आसा आनी सांजेच्या टायमार ह्या रस्त्याचेर कोणूच आसना त्या कारणाक लागून लोक हेचो फायदो घेतात आनी काळोख असल्या कारणान मुद्दाम त्याचो फायदो घेतात आनी हाडून गार्बेज हांगसर डंप करतात. आता ही जर म्हाज्या फाटल्यान तुमी गार्बेज पळयत जाल्यार कितें म्हणटले हेच आमकां सद्याक कळना. इतली गार्बेज हांगसर डंप जाल्ली आसा. आता कित्या खातीर ही गार्बेज हांगासर उडयता तेच आमकां सद्याक कळना. पंचायत कलेक्शन करिना गार्बेजचे व सेग्रिगेट जायना गार्बेज जे रितसर कलेक्शन जावंक जाय तें जायना काय कितें. जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी हे पळोवंक ना, हे कांयच कळना. आतां जर तुमी पळयत जाल्यार सगळ्या तरेचो कचरो आमकां हांगासर दिसना येयलेलो आसा. प्लास्टीक आसा, कोणाच्या हॉटेलाचें आसा, जेवण उडयलेलें आसा हांगासर, चप्पल म्हणा, बूट म्हणा, म्हणजे कितें उडोवंक ना अशें ना. सोऱ्याच्यो बाटल्यो उडयल्या आनी ह्योच मागीर गार्बेज जी आसा ही गाय बीन खाता आनी मागीर ते सीक पडटा, तेंची पोटां फुगता, मागीर तेंचें ऑपरेशन करचें पडटा, ते मरण पावतात. अशे तरेचे हांगसर गोश्टी घडटात. फक्त इतलेंच न्हू, आतां सद्या पावसाळो पडपाचो आसा कित्याक पावस सारकोच लागीं पावला. मे म्हयनो ऑलमोस्ट चालू आसा. आयज 8 तारीख आसा आनी थोड्या दिवसांनी पावस पडटलो कित्याक गरमी इतली वाडल्या, इतली हीट जाल्या आनी अचानक जर पावस पडलो जाल्यार ही गार्बेज जी आसा ही कशा तरेन म्हणून कलेक्शन करतले हेचे. कित्याक सुके असताना आतां इतले वत पडटा त्या टायमार गार्बेज हेचे कलेक्शन जायना आनी जर पावस पडटलो आनी ते सगळे जेन्ना ओले जातले तेन्ना कशा तरेन गार्बेज कलेक्शन जातले हेचे हे आमकां सद्याक कळना. सो ह्या कारणाक लागून जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा हांगासरले आमदार जे आसात कार्लोस फरेरा व बाकी पंचायत जी आसा, बाकी हांगासर जे लोक आसा तांकां एक मेसेज की जाता तितल्या बेगीन तुमी ही गार्बेज हांगासरल्यान कलेक्ट करची आनी लोकांक एक मेसेज दिवंक सोदता की तुमी तुमची गार्बेज जी आसा ही अशी हांगासर डंप करिनाका. आमी स्वताचें घर कशें साफ करून दवरता तशेंच सजमोंक जाय आनी हो रस्तो जो आसा हो आमी ह्यो क्लीन करूंक जाय. कित्याक अशी गार्बेज उडोवन सगळें बुरशें करूंक फावना. ह्याच कारणाक लागून गोंयची इमेज जी आसा ही खंय ना खंय अशी पिड्यार जाता. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी जी रोड सायड गार्बेज सगळी कडेन डंप केल्ली आसा आनी सगळ्यो घाणी पडलेल्यो आसा तेच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे नाशनोला ह्या गांवच्यान.